ॲट्रियन लिओ. देवाच्या पवित्र सभेकडे तुमच्या भुरग्याक ॲट्रियन लिओ कितें मागतात तुमी? पवित्र तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात जाल्यार तुमचो कायदो तुमी जाणा जाय बावर्थान त्या भुरग्याक ल्हानवड करूंक तशें देवाच्यो आनी ताच्यो आज्ञा पाळण जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयल्या प्रमाणे त्या भुरग्याक तुमी वाडोवंक आसा. ही जबाबदारी तुमी बरी समजतात? आपण ह्या भुरग्याच्या आवय बापाय तांचे कायदे पाळच्यांक आदार दिवंक तुमी तयार आसात? ॲट्रियन लिओ सगळी क्रिस्ती परजा संतुसान तुका स्वागत करता. तिच्या नांवान हांव तुजेर क्रुसाची करू काडटां आनी तुका क्रिस्ताक आमच्या सर्वणदाराक समर्पण दिता. तशेंच म्हजे उपरांत तुजे आवय बापाय मदोन मदोन तुजे क्रुसाची करू काडून दित. तुम्ही पवित्र पुस्तक वाचतना सामातेवाच्या वाद्यलांत जेजू ताच्या शिसांक धाडटा आनी धाडटना दोन म्हणटा वसा तुमी सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता प्रसार करा आनी हांवें कितें तुमकां शिकयलां तें तुमी लोकांक शिकया आनी उपरांत तांकां पवित्र स्नान दिया म्हणटा तो. आनी तो पवित्र स्नान बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्रात्म्याच्या नांवी दिया म्हूण. आज तेंचें देवाचें उतर पाळन आमी आमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान दिवंक हांगासर हाडलां. ह्या वेळार त्या भुरग्याक पासत ताच्या आवय बापाय पासत आनी आमी सगळ्यां पासत देवा लागीं आतां आमी मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र स्नान घेतलेल्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायक पदन मुदनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भावार्थ्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची काकूळट आमी मागया. सोम्या तुज्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाच्या दिव्या परजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेंत ताका मेळोवंक दया कर म्हूण मागता हांव. तुमची जाप तुजे कडेन मागता हांव, आयक आमकां. तुजे कडेन मागता हांव, आयक आमकां. पवित्र स्नान आनी तिरावणे वरवीं तुवें ताणें विश्वासीपणान तुजो पाटलाव करूंक आनी सुवातेचे साक्षी जावंक आदार दी म्हूण मागता हांव. तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. ते भाग्यवंतपणी जियेवन सर्गेचो संतोष भोगोवंक ताका पावय म्हूण आमी मागता हांव. तुजे लागीं मागता हांव, आयक त्या आमकां. भुरग्याक ताचे आवय बापाय आनी पदोन मदोन भावार्थाची पळजळीत देख जावं दीत म्हणून आमी मागता हांव. तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. तांचे कुटाम सदांच तुज्या मोगांत सांबाळ म्हणून आमी मागता हांव. तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. पवित्र स्नानाची कृपा आमा सोमेस्तान थंय जिवी कर म्हूण आमी मागता हांव. तुजे लागीं मागता हांव, आयक आमकां. भाग्यवंती मोरये देवाच्या माये आमा बसत विनंती कर. भाग्यवंत जुजे आमा बसत विनंती कर. भाग्यवंत स्नानीक बाप्तिस्ता आमा बसत विनंती कर. भाग्यवंत पेद्रो आनी पावलो आमा बसत विनंती कर. देवाच्या सर भाग्यवंतानो आमा बसत विनंती करा. मगाच्यानो पवित्र स्नाना वेळार आमचे सैमाचे पाताक मोक्षता म्हूण पवित्र सभा आमकां शिकयता. ह्या वेळार ह्या भुरग्याकी सैमाच्या पातकांतलें सुटय म्हणून आमी आतां देवा लागीं मागया. सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडूंक आनी मनशाक काडोवकांतलो काण तुज्या राजाच्या परजळीत उजवाडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलो. आमी तुजे कडेन परतून मागता ह्या भुरग्याक मूळ पथकांतलें सैमाच्या पथकांतलें सोडय. तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्र आत्मासाचे थंय बिडार करूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. क्रिस्ता सणगुणेच्या तेलान सणगुणेच्या तेलान तुका मागता तो आपले सक्तीन तुका बळवंत करूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या घडये देवा लागीं आमी परत ह्या उदकाचेर आशिर्वाद मागया. हे देवा तुज्या नादिसत्या पदवेन संस्काराच्या कुणा वरवीं तूं वेंचमितां करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमा समेस्तांक दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलाय. संवसाराच्या सुरवेर सयत पवित्रांची सकत लाभाशी करच्या खातीर तुजो पवित्र आत्मो उदकाचेर जियेलो. बुडतेच्या उदकांत ताणें नव्या जल्माचें रूप आमकां दाखयलें. अशें एकाच आनी त्याच अगुणी जिविताचो नाश करून सुगुणी जिविताक आराम दिलो. अब्राहमाच्या संस्थेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजय नासतना उतरवून परवेच्या गुलामपणांतलें ताणें सोडयलें.
अशें ह्या परजेक पातकाच्या गुलामपणांतले सुटोवन नवो जल्म घेतले नंतर उपकार ताणें केलो. स्नान जाताना जुवावन तुज्या पुताक जॉर्दान न्हंयच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका माखलो. तो खुर्सार उमळटना आपल्या कडवळांत रक्ता सयत उदक वावशें केलें आनी आपल्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली, वसा सगळ्या परजांक म्हजे शीस करा आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां स्नान दिया. तुज्या पवित्र सभेचेर ह्या दिश्ट घाल आनी ह्या स्नान संस्काराची जर तिका उक्ती कर. तुज्या सारक्याचो रचलेल्या मनशान पत्काच्या मेळेपणांतलो नितळ जावन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवें जिवीत घेवच्याक पवित्र आत्मो हें उदक तुज्या पुताच्या कुडपेन बरोवन बाबा ह्या उदकाच्या जरीन तूं तुजो पवित्र आत्म्याची सकत भरपूर देव म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. अशें सगळीं पवित्र स्नानांत क्रिस्ता सवे मरण निकेपिल्ल्यान ती नव्या जिवितांत क्रिस्ता सवे पुनर्जीवन जावन त्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं म्हाका भाव भयणीनो, तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवन काडला. उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पत्का बिन ताणें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी जबाबदारी घेवंक जाय आनी भावार्थान त्या भुरग्याक तुमी वाडोवंक जाय. तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी तुमी घेवंक तयार आसात जाल्यार तुमच्यो पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो नव्यान करा, पाताक सोडा आनी पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्तांतय उतारा. त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक आमी पवित्र स्नान दितले हांव. सैतानाक तुमी पाठ करतात, वय आमी पाठ करता. सगळ्या ताच्या करण्यांक, वय आमी पाठ करता. सगळ्या ताच्या बोलावण्यांक तुमी पाठ करतात. वय आमी पाठ करता. तर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत म्हणटात. वय आमी सत म्हणटा. जेजू क्रिस्त ताचो एकलो स्पोतांक वार मोरयेसान जल्मलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका निके पिलो, तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुमयाक तुमी सत म्हणटात. वय आमी सत म्हणटा. पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांच्या मोक्षाने कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत म्हणटात. वय आमी सत म्हणटा. आमचो भावार्थ होचो पवित्र सभेचो भावार्थ तो उसारूंक आमकां उर्बीक आनी अभिमान बगता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. आतांच आमी सगळ्यांनी उसारल्या आणि पवित्र आत्म्यान नवो जल्म तुका दिला आनी आपल्या परजेंत बरजेक तुका स्वागत केला. जेजूक ताणें याजक राय आनी प्रवादी म्हणून मागलेलो, तशें जेजूचो जीव सांगो तूं जावच्याक आनी सस्ताचें जिवीत तुवें जोडच्याक तोच बाप सगुण्याच्या तेलान मागता. एड्रियन लिओन, तूं नवी रचना जालाय. क्रिस्ताक तूं नेसलाय. ही दोवी न्हेसोवन तुज्या क्रिस्ती वडविकेची बायली कुणां जावं ती तुज्या सैऱ्या दैराच्या शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान सस्ताच्या जिविताक पावोवं पर्यंत निर्मळ तुवें सांबाळूंक जाय. आवय बापायनो, पदरमदनीनो, हो उजवाड जळटो सांबाळूंक तुमकां नेमला. पास्काच्या वातीत हांव ती वात पेटयल्या. पुनर्जीवन क्रिस्ताक तुमी हातांत घेतिल्ले बरी क्रिस्ताचो उजवाड तुमी घेतला आनी तो उजवाड ह्या भुरग्याक आमी दिवंक आसा. भावार्थाच्या देण्यान त्या भुरग्याक आमी वाडोवंक आसा. देखून ही जबाबदारी समजून घेवची आनी ह्या भुरग्याच्या जिवितांत तो उजवाड पेटोवन येवचे बरी जळच्या वाती बरी तुमी सांबाळचो. तुमी जेजून बेऱ्यांक खाण दिल्ली आनी मोन्यांक जीव दिल्ली, तशेंच जावपाच्या भयणेक आनी वैभवाक आपलें उतर आयकोवन घेवंक आनी तें बरगट करूंक तोच देव फावो करूं दी. मोगाच्यानो, आज ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान आमी दिला.
देवाचो भुरगो म्हणटा खास म्हणटात आनी खरेंच तो देवाचो भुरगो जावन आसा. पवित्र तेलाच्या माखणेन पवित्र आत्म्याचे भरती तो घेतलो. क्रिस्त प्रसादान बेदी लागीं येवन जेजूच्या बलिदानाच्या त्या मिसान तो वांटो घेतलो आनी पवित्र सभेंत देवाक आपलो बाप म्हणून तो उलो करतलो. आज ल्हान देखून ताच्या नांवान आमी सुम्यान शिकयिल्ले मागणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. जो दिसपडटो ग्रास आसा आमकां दी. आमी आमचे चुकुल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका. स्वर्गांतले आमकां निवार. सोम्याचे बेसां आतां आमी मागून घेवया. सर्पद्वेदार देव अंकार मरयेचो जल्मल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयांच्या भुरग्यांचेर सासणी जिबेताच्या परजळ घालून तांकां संतोशान भरता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आपलो आशिर्वाद घालून तशेंच तेचे बराबर सोम्याक दिल वचूं सत्वाच्या प्रश्नाक आमेन. सर्पद्वेदार देव सैमाच्या आनी सैमवर्त जिविताचो दातार ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालून तो आपल्या पत्नी संगाता शिकवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो भावार्थाचो उत्तम साक्षी जावन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्पद्वेदार देव आनी पवित्र आत्म्या वरवीं सासणाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या बाबात्यांचेर उदार म्हणून आपलो आशिर्वाद घालून ते सदांच आनी सर्मते आपल्या पवित्र पद्याचे जिवे सादे जावन चाक हांगा हजर आशिल्ल्याचेर तो आपली शांती पाठोवं आनी अशें सर्पद्वेदार देव बाप आनी भूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. आमेन. सोम्या देव वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, मोगा परिता सोकरो. सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, मोगा परिता सोकरो. आमकां आशिर्वाद आमकां कसोचें करुया या आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.